20 सोमार नोव्हेंबराची 3 तारीख 2025. पयलें वाचप सांत पावलान रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 11 वळ 29 तावन 36 पर्यंत. भावा भयणीनो, आपलें देणें कशें दिल्ल्या आपोवण्या विशीं देव बिलकुल आपलें मन बदलिना. एक काळार देवाक आमी खाल जायनासतना जियेताल्यो, पूण आतां देवाच्या अविधेयपणाक लागून देवाची तुमकां काकूळट लाभल्या. तशेंच तांकां एक दीस काकूळट लाभचे खातीर ह्या तुमच्या अविधेयपणाच्या काळार ते अविधेय जावंक पावल्यात. वय, देवान समेस्त तांक अविधेयपणाच्या पासान घाल्ल्यांत, समेस्त मनशांक आपले काकूळट दाखोवचे खातीर. कितली अगाध देवाची संपत, कितली निगूढ ताच्यो वाटो. सर्वेस्पराची चिंतना कोण तो जाणा जाल्लो? कोण तो ताका आलोचन दिवंक शकतलो? कोणें तें ताका पयलें दिलां आनी उपरांत प्रतिफळ म्हूण ताचे लागचें घेतलां? सर्व वस्तू ताचे तावन आरंभ जातात, ताचे मरेफात आनी ताचे खातीर शेवट जोडटात. ताका जावं महिमा सदां सर्वदा. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 69, 30 तावन 31, 33 तावन 34, 36 आनी 37. श्लोक. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा. हांव देवा निर्भागी आनी सदां दुखेस्त. म्हजें सडवण कर, म्हाका उबार. गितां गावन देवाचें नांव हांव वाखणतलों. अर्गां स्तुती करून ताची महिमा वर्णितलों. श्लोक. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा. हें पळोवन दुबळीं धाकटीं संतोसतलीं. देवदर्शन आशितल्यांची काळजां नव्या हुरूपान भरतलीं, कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्या धाकट्यांची मागणी आयकता. खोडयार आसला आपल्यांची तो बेपारवा करिना. श्लोक. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा. कित्याक देव सियोनाची सडवण करतलो, जुदा कुळयेची शहरां नव्यान बांदतलो. ताच्या सेवकाच्या भुरग्यांक तो गांव दायज दितलो आनी ताचो मोग करतात तीं त्या गांवांत वस्ती करतलीं. श्लोक. तुजे उदंड दयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या उतरांक खाल जावन तुमी चलशा जाल्यार तुमी म्हजे खरे शेस जातल्यात आनी सत तुमी जाणा जातल्यात म्हणटा सुमी. हालेलुया, हालेलुया. शुभ वार्ता. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 14 वळ 12 तावन 14 पर्यंत. उपरांत आपणाक जेवणाक आपयलेल्या की तो सांगा लागलो. तो कोणायकी बऱ्या फाल्यां आपयतना तुज्या इश्टांक जावं, भावांक जावं, तुज्या सैऱ्यांक वा तुज्या ग्रेस्त शेजाऱ्यांक जावं आपोवंक वचनाका, कित्याक तुवें आपयल्ल्या बरी तीं तुका आपयतले आनी तुजें ऋण फारीक करतले. पूण तूं जेवण करताय जाल्यार दुर्बळ्यांक, पांगळ्यांक, थोंट्यांक आनी कुरड्यांक आपय. तर तुजें ऋण फारीक करूंक तांचे लागीं कांयच ना म्हणून तुका संतोश जातलो. नितीवंतांच्या जिवनपणा वेळी तुवें दिल्लें तुका पाटी मेळटलें. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. कुटुंबांत घोव बायल, आवय बापाय, भुरग्यां मदें मोगा संबंद आसता. तशेंच इश्टां मदें, सैरां संबंदिकां मदें मोग, सेवा, दयेची भोगणां आनी करण्यो सामान्य. असलीं भोगणां आनी संबंद
वळख नातल्ल्यामध्ये दिसून येनात वा अप्रूप पळोवंक मेळटात. क्रिस्तांवपण दिवच्यांत आनी घेवच्यांत आटापता. आज जेजू हे व्रत सोडून भायर सरूंक उलो दिता. आमकां मोग केल्ल्याचो मात आमी मोग करचो जाल्यार कितें फायदो म्हूण विचारता हेची सुवार्ता. तुमकां जेवणाक आपयल्याक मात्र आमी जेवणाक वाटी आपयल्यार आमचें रीण हांगास फारीक जाता. तुबल्यांक, पांगळ्यांक, थोंटांक आनी कुरड्यांक आपयल्यार रीण फारीक करूंक साथ दिना. निमाण्या दिसा आमी दिल्लें उदार दान आमकां पाटी मेळटलें. दिल्ल्यांत आमी घेता म्हणल्यार आसिसीच्या सान फ्रांसिसाची उतरां आमच्या काळजांनी राज करीचें. आधुनीक संवसार घेवच्यान मुखार आसा पूण दिवच्यान पाटी. स्वार्थाक पडून वा पोकळ दौलते खातीर कसलेंच तुमी करिनाकात. बगार खलते मनाचे जावन हेरां तुमचे प्रसड बरीं म्हणून लेखा म्हणटा सान पावल. जर बरें करताय खलत्या मनान संतोशान कर. अशें केल्यार देवाक मान वता आनी खरो प्रतिफळ लाभता. सदांच हेरांचें बरेंपण सोदून आमचो वेळ, तालंतां आनी संपन्नमळां हेरांक दिवंक मुखार सरया.